दिसता न्हू ती गाडी येयल्या पळय ते सायडीन हा लेफ्टाच्यान ती पळय चर्च कारांबोलीम सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट नेवरा वचपाचो रोड कारंबोलीम चर्ची कडेन हांगासर तुमी पळोवंक शकता हजारांनी लिटरान उदीक डेली वयता आनी हो इशू आतांचो न्हू खूब आदलो इशू उदीक वचत आसा आनी हांगातलो जय साप्रेश म्हणून आसा ताकाय खबर आसा हांगाल्या शेतकारां लागीं तांच्यांनी इन्फॉर्म केल्लें आनी वॉर्ड मेंबर आंजेला वॉलाडरस तिका तरी खबर आसतलो कित्याक तिजो वॉर्ड आहे आनी हांगासर उदीक आतां तुमकां खबर आसा गोंयान खुबशे जाग्यार नळ येयना लोक टँकराचेर आनी पियेवपाक बिजलरीचें उदीक हाडून पियेता नॉर्थाक तर तुमकां खबरूच आसा खूब जाग्यार उदीक येयना टायमार आनी ह्यो गरमेचो दीस आनी हांगासर हे उदीक हांगा वेस्ट जायता आनी MLA हो राजेश फळदेसाय पडटा हे एरियेचो आनी आनी आयकपाक अशें येयलां की हो इशू कित्याक सॉल्व करना की हांगासर दुरीग मदीं येता ओके आनी ते दुरीक तो बांदलेलो फादर तो आतां नाय संवसारान फादरान बांदलेले ते आनी ते रिपेर करतलो जाल्यार ते दुरीक फोडचो पडटा म्हणून दुरीक फोडचो पडटा म्हणून हे उदीक म्हाका वर्सांच जाली दिसता वेस्ट जायत आसा हांगासर कितके लिटरान हजारान लिटर डेली उदीक वयता हांगासर हे दुरीक हें करचें पडटा म्हणून कोण जेई एक्शन घेयना ती वॉर्ड मेंबरां कोणाक पडलेले ना MLA खबर आसा जाल्यार खबर ना हे आतां मागता की जर नजरेक व्हिडिओ तो पडलो जाल्यार हे उदीक इतकें वेस्ट जाता तेचेर मातशें कितें एक्शन घेवची आनी ते रिपेर करचो म्हणून हजारांनी लिटरान उदीक वचत आसा हांगासर MLA राजेश फळदेसाय हेका रिक्वेस्ट करता की इशू सॉल्व करचो आशा करता की MLA बेगीचे बेगीन हेजेर एक्शन घेतलो म्हणून